टीसीपीचें एक नोटिफिकेशन आयलें, तातूंतल्यान सर्टन पार्ट्स ऑफ पेना दी फ्रांका जे आमचे लोक रावतात, ग्रामस्थ रावतात, तांचे पार्ट्स इन ओडीपी आनी ताजेर आसा म्हूण नोटिफिकेशन आयलें. त्याच्या खातीर खुबसो बोवाळ जालो की बाबा आमचे पणजे वता काय कितें वतात काय म्हणून. सो इश्यू आशिल्लो सेक्रेटरीएट आनी एसेंब्लीचो आनी हायकोर्टाचो, which the government wanted to include in that particular plan of further plannings, not the villages. So जेन्ना आमच्या मित्रा कडेन उलयले तेन्ना they realize that there was a error for which panchayat already has objected. People in this area whoever having their houses which suddenly they found की were in TCP notification, तांणी आपले ऑब्जेक्शन रेज केल्ले. एक वाटेन पेन्दी फ्रांकान ग्रामस्थांची ह्या येता त्या आयतारा 8 तारखेक ग्रामसभा, स्पेशल ग्रामसभा घेतिल्ली for this particular issue to be addressed. In the mean time जेन्ना हो विशय आमी मिनिस्टरा कडेन मांडलो तेन्ना Vishwajit immediately responded and ensured that he is able to understand what the issue was and there has been a error. So I think they already working on it. As far as this is concerned, it is only the purpose of planning and not for purpose of jurisdiction. So secretariat आणि assembly आणि high court will still remain in the jurisdiction of panchayat itself. थंय कांयच चेंजीस जायना. ते वटेन कालापुरा पंचायतीचो अधिसुचोवणेक विरोध. सांताक्रूजचो आमदार म्हणटा तो खंय लोकां बरोबर. हेच्या पयलीं तेणी ट्राय केलेली सीसीपीन घालपाक आमकां आनी आमच्या विलेजरांनी अपोज केलेली. हांव on behalf of the village I we will surely oppose this, because जीं कामां पंचायत लेवलार जाता तीं सीसीपीन जावपाक ना, आमकां त्रास जातले. आमी गांवचो लोक, आमचे कडेन इतले to merge our village into CCP I don't think so. And I we will and if required आमी इमिजिएटली एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी ग्रामसभा आपोवन पासून न्हू आमी रोडार येवन ऑब्जेक्ट करतले. ते आतां गॅझेटीचेर पळय प्लॅन दाखयलेलो आहा न्हू, त्या प्लॅनाचेर एटलिस्ट आमची एरिया तरी वयता तशी दाखोवंक ना. थिंगासर तेणी एक ब्लॅक लायन मार्क केलेली आहा, ती आमच्या एरियान पडना सद्याक तरी. म्हाका आतां म्हाज्या फुड्यान तरी म्हाका कांय नोटिफिकेशन येवंक ना कांय ना. ह्यान फुडें जर तशें जालें समजा जाल्यार तुमचो रोल कितें आसता? पळय अशें जालें जाल्यार पळय आमी सदांच लोकांच्या फाटल्यान आसले. आदींच तुका अशी सीसीपी घालपाची आसली जेन्ना आमच्या टायमार, त्या टायमार आमी पयले फुडें सरून आमी तें बंद केलेलें, कळ्ळें न्हू. आनी जी वस्त पळय लोकांक नाका न्हू, तें आमकांय नाका.